जाल्यार कुंभारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी आमी आयले दिवार स्पेशल एका मनशाक मेळपाक तो म्हणल्यार जेरी एज अ वोटर आतां इलेक्शन्स लोकसभा आनी एज अ वोटर वॉट इज युअर व्यूज ऑन दीट एज अ वोटर आमचे कुंभारजुवाक आतां कॉन्स्टिट्युएन्सीक आतां इतलीं वर्सां आमचो भाऊ येता बिकॉज कित्याक येता बिकॉज आय फील ताजे बरे मागपी आहा कार्यकर्ता बरे वावुरता आख्या कुंभारजुवाक हार्ड वर्क लायक कोत्ता आनी सेकेंडली ताका कुंभारजुवाचें उलयतलो जाल्यार ऑपोजीट पार्टी आसता तितली स्ट्रॉंग ना की वोटी काडपाक आनी आतां कितें जालां हे पार्टीचें उलोवंक पयशे जाल्यार सिन्स आमचो MLA राजेश फळदेसाय काँग्रेसान ताणें BJPन गेला सो ताजे एक प्लस पॉयंट आसतलो BJPक ताजी वोटींग वयतली थोडी ओके प्लस आमचो एक्स MLA मडकयर तो BJPक तो सपोर्ट करता ताजे कडेन एक 3,000 प्लस वोटींग आहा ती वयतली मागीर आमचो रोहन बसलेलो आमचो रोहन ताजे कडेन एक आमचे असेंब्ली इलेक्शनचे प्रमाणे तो तर वाजो ताजे कडेन 3,000 सो सिद्धेशा कडेन सिद्धेश नायक आमचो ताजो चेडो चलो तोय ताजे कडेन पर्सनल आहा हें करचें जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या कुंभारजुवान एटलिस्ट 12,000 to 15,000 लीड येवपाक जाय हांव उलय BJPक म्हाका दिसता कित्याक लागून न्ही हांव काँग्रेसाची वेव कित्याक आमी पयलीं एक्स काँग्रेस प्रेजिडेंट आहले हांगसर आमचे कुंभारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सी ड्युरींग एक्स निर्मला सावंत टायम पूण आतां ते भशेन वर्कर ना आमी ते वावुरताले आनी हांव तरी पळयना आय डोंट नो भायल्यान कितें आहा आमचे बट एज फॉर माय नॉलेज लायक आय एम इन पॉलिटिक्स फॉर लास्ट 25-30 years आनी हांव पळयता पॉलिटिक्स आमचे उठ्ठा बसता पॉलिटिक्सान त्या प्रमाणे म्हाका दिसता हे आमचे पळय हॉडेगांत आमचे MLA आहले एक्स आनी आतां त्या प्रमाणे भाऊक लीड मेळपाक जाय 15,000 तरी एटलिस्ट 10,000 प्लस तरी मेळपाक जाय हय मेळकूच जाय म्हाका माय वर्ड वेन इलेक्शन जालें म्हणटच म्हाका माय वर्ड 10,000 प्लस येवकूच जाय कुंभारजुवाक सेकेंडली आय एम सेयींग काँग्रेसाक कित्याक वोट जावचे ना आतां आमचे मायनॉरिटी कॅथलिक्स पळय आहा न्ही ते जायते जाण मायग्रेट जाले अदर कंट्रीज लायक UK आनी घालपाक सो आमचेच हातून दिवाडी जाय कॅथलीक जायते ना सो देर आर लॉट ऑफ वोटर्स मायनस आहा आमचे काँग्रेसाक पळय ते आतां भायले चडशे लोक आतां कॅथलीक वोटींग आहा भायर तेच आतां बट हे आनी थोडे लोक आमचे कॅथलीक आहा पळय ते आरजी कोत्ता कितें असेंब्लीक जाय ते पडले पूण आतां थोड्या लोकांक गमलां की आरजीक लागून तेणे काँग्रेस जाय ते MLA पडल्या म्हूण सो सम पीपल आतां एड्युकेट बरे इंटेलिजंट आहा ते चिंता की आरजीक मारून फायदो ना सो या एंड दे कॅन बी सायलंट वोटर्स ऑल्सो या आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट ओवरऑल ऑल्सो सायलंट वोटर्स या बट इट्स आय विल नॉट से इम्पॉसिबल बट इट्स डिफिकल्ट टू डिफीट भाऊ दॅट श्रीपत नायक दिवार आसा आमी सद्या तरी आनी हांगा आमचे कडेन सिनियर सिटीजन आसा आतां लोकसभा इलेक्शन आसा 3 पार्टी रावले कितें दिसता तुमकां आतां चडशे तुका 100-95% म्हणटा ते BJP कुंभारजुवा 100-95% आनी चडशे आतां कितें जालां विरोधी चडशे कोण नायत न्हू आतां कोण उरले तेंचे सगळे काबार बाकीचे कॅन्डिडेट एकूच आमचो तो हय तो एकटोच येवन हांगासर थोडेच मातशें कितें हें करून तो गेला त्या प्रमाणे कोण आहा कोण ना आतां येतले परत थोडे दिसांनी एक मातशें रावंड एक मारतले वयतले काँग्रेसीचे फिल्डार कोण ना म्हणटा कोण येवंक ना अजून आनी कोण नाय बी ह्या फावटी फाटले फावटी तरी मातशें आसले येताले वयताले कितें करताले हे फावटी कोणूच येवंक ना BJP शुअर 100-95% शुअर ताका लागून कितें आहा हे फावटी आनी कितें कामांय करूंक जाय न्हू कितें तरी हे फावटी तुका आमच्या रस्त्याचें काम हेजें बरी जाल्लें आहा उदीक पाणी सगळें मेळटा तुका बरें तशें कितें हें कशें ना